Devaciviti soria veda, tu shakai sundos makadito lea, Devacivi swastoruna veda, Devaci veda, tu sos varmojergao, tu visvashimon kolor, tu oči dom raši, do in makavartakoj. Deva shividi soria veda, kushakai sontos makadito leam, Deva shivishvastoruna veda, Devashi veda. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमीन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. भावा भयणीनो, आयज आमी सायबीण मायच्या नवेनाच्या मिसांत वांटो घेवन आनी तिची मजत मागून हांगा एकठांय जाल्या. भाग्यवंत आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान देवाचे शिकवणेक आयती रावन देवाचे गुट वळखूंक आनी तांचे नियाळ करून आपली जिवीत मांडूंक वावुरली. मारये भाशेन भावार्थाचे आकारणींत आमी वांटो घेवन आनी जेजूचे शिकवणेचे गोवाय जावंक चड गरज. हे दिशेन चलूंक सायबीण माय जावन आसा एक बरे देखीचो नमुनो. देवान आमकां फावो केल्ल्या सोयेगाचो बरो उपयोग करून भावार्थाचे वाटेन आकारणी घेवन आनी अशें मारयेच्या देखींतल्यान जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जावन ह्या मिसाच्या समारंभान बापाची कृपा मागुया. आमचे भयणीन आतांच ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. भावार्थाची आकारणी आमच्या जिवितांत कितली गरजेची ती. जेन्ना आमी बरी आकारणी आमी घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जावंक पावता. भाग्यवंत आंकार मारये आमकां सगल्यांक नमुनो ही भावार्थाची आकारणी घेवंक. तिणें देवाचें उतर आयकलें आनी आपल्या जिवितांत पाडून जेजूचे शिकवणे प्रमाणे ती जिवंक पावुरली. तिचे मजतीन तिचे देगीन आमी आमच्या जिवितांत दिसा दिसपट्टी भावार्थाची आकारणी घेवन जेजूचे खरे गोवाय आमी जावंक ह्या मिसान आमकां सायबीण मायचे मजतीन देवाची कृपा मागून घेवया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून हालतिकायेन देवा लागीं भोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडानुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्ववेदा देव आमची काकूत करूंक आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमीन. Somya kakut kor, Somya kakut kor, Somya kakut kor, Somya kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Somya kakut kor, Somya
kor, somjaka kut kor. प्रार्थया कोण बळे बापा बागयोन आंखवार मारी जेजूचे मायेक आमी भोगतीन वंदिता तिचे दोयाळ विणवणेन सगळ्या संकोश्टांतली आमकां निबार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जियोशें कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या ससनांक Amen. Bagion Paulon Timotak बरयलोली दुसरे चिटींतले वाचप. तूं जाल्यार जें तूं शिकलाय आनी जें तुवें मानून घेतलाय तातूंत गोट राव. तें कोणा कडसून तूं शिकलाय तें मनांत दवर. भुरग्यापणांतल्यान पवित्र पुस्तकां तूं शिकलाय. ती तूं जानवायेन बरोवंक शकता आनी अशें जेजू क्रिस्ताचेर भावार दवरून सोरवून जोडूंक ती तुका पावतली. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या पिराणान बरयलोलें. शिकोवन दिवंक चुकी काडून दाखोवंक लोकांक निटायेर हाडून तांकां देवाक मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तीं उपकारतात. ताका लागून देवाचो खरो भोग उठोवंक जाता आनी कसल्याय बऱ्या कामांक पुर्तो जावंक पावता. देवाचें उतर हें देवाचे वडकार. आमचो जाबाब जातलो तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तरणाटी पातकां बीन कशी रावतली तुज्या उतराक पालो दिव. सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसा. तुजे आज्ञा वेलो म्हाका कोडसोरूंक दिव नाका. जाबाब तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुजेर पातो कोरिना जावन तुजे उतर हांव काळजान बाळगून दवरता. तूं सगळ्या परस वंदिवून सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय. जाबाब तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतले निवाडे म्हज्या वोंटांनी हांव उजारीत आसा. सगळी दोन गिरेस्तकाय मेलोले परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जाला. जाबाब तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकोय सर्वेस्परा. सर्वेस्vara soy soy, सर्वेस्vara soy soy, सर्वेस्vara soy soy, सर्वेस्vara soy soy. Ahi povit sopa, ekut zoltozwar. Sogleam to života, ty co potrakta. सर्वेस्vara soy soy, सर्वेस्vara soy soy, सर्वेस्vara soy soy, सर्वेस्vara soy soy. सुरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयण पावून सरली. लोकांची केट आसली देखून तांचे सरशीं तांकां लागीं येवंक जायना आसलें.
कोणें ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावल्यांत आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तींच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा आयज आमच्या भारतान आमी शिक्षकांचो वो टिचर्स डे आमी मनयता. आनी टिचर्स डे मनयता तेन्ना एके टिचरीचो म्हाका उगडास येता. जी घडीक ही खबर तुमी वाचल्या वा आयकली आसतली. जायतीं वर्सां फाटीं एकलो युनिवर्सिटी प्रोफेसर ताणें आपल्या स्टुडंट्सांक एक असायनमेंट दिलो. आनी तो असायनमेंट जावन आसलो, थंयसर लागसार एक स्लम एरिया आसली, झोपडपट्टी रावतलो लोक. ह्या प्रोफेसरान आपल्या विद्यार्थ्यांक, आपल्या स्टुडंट्सांक ताणें सांगलें ते झोपडपट्टीन वचून थंयसर सुमार 200 तरणाट्यांक, टिनेज बॉयज हांचो तुमी इंटरव्यू घेवचो. तांचें जिवीत तुमी पळोवचें आनी तांचें जिवीत पळोवन तुमी अदमास कसो दिवचो. गिव युअर प्रेडिक्शन्स what these young boys are going to be in the future. म्हणटच ह्या प्रोफेसराचे हो असायनमेंट हे भुरगे करूंक भायर सरले. ते स्लम एरियन गेले. सुमार 200 तरणाटे तांकां मेळ्ळे. तांचो इंटरव्यू ताणें घेतलो आनी आपलो असायनमेंट करून ते परत आपल्या वर्गांत आयले. आनी अशें म्हणल्यार ह्या सगळ्या विद्यार्थ्यांनी एक कॉमन तांचो अदमास आसलो, प्रिडिक्शन आसलो की चडशे हे तरणाटे ह्या झोपडपट्ट्यांनी जियेतले तरणाटे ते फुडाराक किरमिदोर जातले, जेलीन पडटले. 90% ऑफ दीस यंग बॉयज वील सर्व जेल असो तांचो अदमास आसलो. म्हणटच हो असायनमेंट ह्या प्रोफेसरान खंय आपल्या स्टुडंट्सांचो एकठांय केलो आनी फायल करून दवरलो. उपरांत 25 वर्सां उपरांत एक नवो प्रोफेसर आयलो आनी ही फायल जी 25 वर्सां आदीं तयार केल्ली ती ताका मेळ्ळी. आनी तो फायलीन वेतना ताणें पळयलें ह्या स्टुडंट्सांनी केल्लो असायनमेंट, तांणी जें कितें प्रेडिक्शन ताणें केल्लें तें ताणें वाचलें. आनी आपल्या नव्या विद्यार्थ्यांक ताणें सांगलें, हांव तुमकां हो असायनमेंट दितां, तुमी ते झोपडपट्टेन वचात आनी जें कितें 25 वर्सां फाटीं जो विद्यार्थ्यांनी असायनमेंट केल्लो आनी ताणें प्रेडिक्ट केल्लें की सुमार 90% हे तरणाटे किरमिदोर जातले, जेलीन वेतले, हें खरें जालां जाल्यार तुमी वचून पळयात. म्हणटच हे विद्यार्थी, हे नवे विद्यार्थी खंय त्या स्लम एरियन गेले आनी तांणी सोदपूस केली. हे 200 तरणाटे जे तांणी आदीं इंटरव्यू घेतलेलो, हे 200 तरणाट्यांतले मदले फकत तांकां खंय 180 ते आतां व्हडले जाल्ले तरणाटे ते तांकां मेळ्ळे. आनी जेन्ना ते तांकां भेटले, जें कितें प्रिडिक्शन आदीं 25 वर्सां आदीं केल्लें तें खरें जावंक ना हें तांकां दिसून आयलें. खरें म्हणल्यार हे मनीस आतां संवसारान बरो वावर कोत्ताले, नामनेचे मनीस ते जाल्ले. आनी तेन्ना खंय ह्या विद्यार्थ्यांनी ह्या मनशांक विचारलें, वॉट वॉज दॅट इन्फ्लुयन्स्ड युअर लायव्स. तुमच्या जिवितान कित्याचो तुमकां प्रभाव जालो, कित्याक आदीं तुमचें प्रेडिक्शन जें कितें सांगलोलें तें वेगळेंच आसलें. आनी तेन्ना खंय हे मनीस ह्या स्टुडंट्सांक अशें म्हणटाले, आमच्या जिवितान एक टिचर आसलो
आमच्या जिवितान एक शिक्षक आसलो जाणें आमकां बरी वाट आमकां शिकयली, ताणें आमकां बरी मुल्यां शिकयलीं, देखून आयज आमी समाजांत बरे मनीस जावंक पावले. आतां ही कोण ती टिचर जाणा जावंक हे विद्यार्थी फुडें सरले आनी ते टिचरीक तांणी सोदून काडली. ही टिचर आतां जाणटी जाल्ली, ती एका ओल्ड एज होमान रावताली. म्हणटच हे विद्यार्थीकूय तिजेशी गेल्या आनी सांगलें जी कितें स्टडी केल्ली ताचे विशीं तांकां तांणी खबर दिली आनी तिकाकूय विचार केलो, पळय तूं शिकयताले ते भुरगे आतां समाजांत बरे मनीस जावंक पावले आनी ते तुजो उगडास करून एके भाशेन तुजी तुस कोत्तात. तो तुवें तुज्या जिवितान कितें व्हडलें तुवें ह्या तरणाट्या बसत केल्लें? वॉट इज समथींग ग्रेट दॅट यू डीड, समथींग एक्स्ट्रॉर्डनरी दॅट यू डीड फॉर दीस यंग बॉयज? आनी तिका जबरसो उगडास नासलो. ती अशें म्हणूंक लागली, आय डोंट रिमेंबर एनीथींग ग्रेट दॅट आय डीड. ऑल दॅट आय डीड वॉज आय लव्ड माय बॉयज. हांवें व्हडली वस्त करूंक ना, पूण हांवें ह्या म्हज्या तरणाट्यांचो हांवें मोग केलो. कांय बरो प्रभाव ह्या टिचरीचो ह्या विद्यार्थ्यांचेर जालो, देखून हे विद्यार्थी किरमीदोर जावंक नात पूण समाजाचे बरे नागरीक जावंक पावले. बाबडीनो, आयचो विशय मारी भाशेन भावार्थाची आकारणेन आमी वांटो घेता तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गवाय. जेजूचे शिकवणेचे आमी गवाय जातले जाल्यार गरजेचें म्हणल्यार बरी आकारणी भावार्थाची आमकां मेळूंक गरज. बरी भावार्थाची आकारणी आमी घेवंक आयती आसूंक गरज. आयचें पयलें वाचप आमी बागेन पावलून तिमोथाक बरयल्ली शिटींतलें वाचप आमी आयकलां. हो तिमोथ एक 15 वर्साचे पिरायेर ताका बागेन पावलो भेटलो आनी ताका ह्या तरणाट्याक ताणें बावतीम दिवन ताका क्रिस्तांव केलो. उपरांत हो तरणाटो बागेन पावलोच्या मिशनरी जर्नीज ताका तो सांगात करतालो. तो ताजो लागशिल्लो इश्ट जालो आनी बागेन पावलो उदेशी ताका भावार्थाची आकारणी मेवली. म्हणटच बागेन पावलो वरवीं तो शिकूंक पावलो. आनी हेंच कितें बागेन पावलो आयच्या पयल्या वाचपान तिमोथाक उगडास कोत्ता, जें तूं शिकलाय, जें तुवें मानून घेतलाय तातूंत थीर घोट राव. भुरग्यापणांत पयलीं पुस्तकां शिकलाय, तुका जाणबायेन बोल्ला, तुवें क्रिस्ताची भावार्थ ठेवलाय, ती तुका सुडवणेक फायद्याची जातली. पयलीं पुस्तक सगळें देवाच्याच प्रेरणान इन्स्पायर्ड बाय गॉड अशें ताणें उगडास केलो. आनी तो म्हणटा पयलीं पुस्तकान जी कितें शिकवण आसा ती आमकां आमच्या जिविताक फायद्याची जावन आसा, आमकां ती उपकारता. म्हण बाबडीनो, बागेन पावलो उगडास करता तिमोथाक, जें तूं तुज्या जिवितान शिकलाय भुरगेपणांत जावन तें सदांच तुज्या जिवितान सांबाळ, सदांच स्थिर घोट राव. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना जेजू आपली शिकवण थंयसर एकठवलेल्या शिसांक दितालो तेन्ना ताची आवय ताची घरचीं पावून सरली आनी खबर जेजूक दिली तेन्ना जेजून कितें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? सर्गार आसता म्हज्या बापाची खुशी पाळटा, म्हज्या बापाचें उतर आयकतात आनी पाळटात, तींच जावन आसा म्हजी आवय, म्हजी भाव भयण. बागेन आंकार मारये बाबडीनो, आमी जावन आसा उत्तम अस्तोरी जिणें आपल्या जिवितांत सदांच देवाच्या उतराक पयलो जागो दिलो. देवाचें उतर आपल्या काळजान बाळगून ताचेर तिणें नियाळ केलो आनी उतरां प्रमाणें आपल्या जिवितांत ती जिवंक वावुरली. देखून ती आमकां एक उत्तम देख जी जेजू एके भाशेन जेन्ना तो म्हणटा म्हजी आवय बापूय जावन आसा जीं देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात, अशें म्हणून जेजू आपल्या आवयक इकोन करिना पूण तिची तूस तोखणाय करता. कित्याक मारयेन सदांच आपल्या जिवितान देवाचें उतर आयकलें आनी आपल्या जिवितान पाळलें. आपल्या भावार्थाची यात्रा चलतना
सदांच ती आपल्या भावार्थाची आकारणी करूंक वावुरली आनी आपलें जिवीत हेच आकारणे वरवीं तिणें जेजूक ताच्या उतराक तिणें गोवायकी दिली. तो बाबडीनो, आमच्या दिसा दिसपड्या जिवितान आमी आमच्या भावार्थान थीर गोड जावया. आमच्या भावार्थाची आकारणी घेवंक आमकां जायते उपाय आसात. जावं आमच्या मागणे वरवीं, जावं आमच्या पवित्र पुस्तक वाचून नियाडून, जावं आमच्या शिबिरांनी रेतिरांनी वांटो घेवन आमच्या आकारणी घेवंक जाता. तर ही आकारणी केन्नाच सोंपना. आमी दिसता दिसपटी आमच्या आकारणी घेवन भावार्थान आमी थीर गोड रावंक जाय आनी जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जावंक जाय. तर आमच्या दिसा दिसपड्या जिवितान अशें आमी करूंक वावुरया. हे भाशेन आयज जेन्ना आमी शिक्षकांचो दीस मनयता, सगळे आमच्या शिक्षकां खातीर देवाक आर्गां दिवया. तांचे उद्देशी आमकां जायतें बरेंपण आमकां फावो जालां. आमी बरी मोली आमच्या जिवितान आमी आपणायल्यांत. बरी करून आमच्या भावार्थाची आकारणी कोत्तेली आमची आवय बापूय आसात. आमची भावार्थाची कोत्तेली आमची देव संदेशकारां आसात. आमची भावार्थाची आकारणी कोत्तेली पाद्री माद्री आसात. तांचो सगळ्यांचो आमी गुडास करून तांची खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया आनी ही भावार्थाची आकारणी आमची चालूच दवरून जेजूचे शिकवणेची आमी गोवाय जावन सायबीन मायेची मजतीन देवाची कृपा आमकां जण एकल्याक ह्या मिसान मागून घेवया. सगळीं आतां उबी रावन एकाच भावार्थान आमची मागणी आमच्या सुर्गीचे बापाताय आतां आमी उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोत्ता तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. ह्या कोवीड पिडे वरवीं वेळार आमकां ओत्मीक वाटेन वाडोवंक ते बारी वावुरतात. अदीक करून मिडियाचे माध्यमांतल्यान आमकां आमच्या घरांतूच रावून मिसाची भेट आनी हेर मागण्या रिती पावत्यो करतात आनी जेजूच्या मोगान वाडोवंक आमकां सोयेक फावो करतात. ह्या गंभीर परिस्थिती वेळार तांकां बरे भलायकेन राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यां पासत मागुया. हे गंभीर पेस पिडे वेळार आपले पोरचे पासत फावो ते उपाय घेवंक आनी बऱ्यो सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां बापाची जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. सगळ्या तरणाट्यां आनी भुरग्यां पासत मागुया. तांणी मारये भाशेन अखोंड भावार्थाची जावं जेजूचे शिकवणे वाडूंक आपल्या जिवितान जेजूचे जिवाळ गोवाय जावं तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. सगळ्या आवय बापाय पासून मागुया. तांणी आपल्या गरब्यान मारये भाशेन सदांच मागण्यांक आनी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवंक आपल्या बऱ्या कोन्यांतल्यान आनी देखींतल्यान भुरग्यांक जेजूची गोवाय जावं शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या शिक्षकां पासत मागुया. आयज आमी शिक्षकां खातीर भेटयलोलो दीस पाळटाव. एका कुमारा भाशेन आमच्या शाळांनी आमचे शिक्षक आमकां आकारतात. तांचे आकारणेक आमी सदांच आयतीं आसूं आनी तांच्या मोगान आनी जबाबदारेन केल्ली सेवे वरवीं आमी बरी नैतीक, समाजीक आनी मनशाळ मुल्यां आपणावंक पावूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. मोगळ बापा, भावार्थान केल्ली आमची मागणी तूं दोयेन आयकून घे आनी तूं आमकां दिताय त्या सोयेगांचो फायदो काडून
बावार्थाची आकारणी आमी घेवंक आनी जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय जावंक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी आमकां बोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Deva utoramin getla, takami savapila, sabap sandi shivitato, mogan kelebe doneto, bapa tuje utormanta. Mokan tuka živit vongtau, Vafa tuje udormantau, Mokan tuka živit vongtau. Mocia Babamblino, Iam Chembolidan, Serpolidar, Deva Bapak, Mantadosle, Samun Magat. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावन निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासिया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव मान फावसलोले निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्मेची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी सुर्गींचो सगळो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Nor parazzo sorvespor tu, s'organizo servoleam, tu șeați voi bofan, un sorghito ca soi, un sorghito ca soi, Sovespora și navieta, Sovespora și navieta, Taka, soi, Taka, soi, Sovespora soi, un sorghito ca soi. बापा खरोच तुम पवित्र, तुम सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन हो स्मरण सोसून वेळच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची.
तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarthaso good porgotuya. Sovia Jesu ami hondo katao, ani ekashitle piletao, title bauti tu oivoam Jesu, ami tuše moron porgotao. बापा जेजूच्या मोमनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सगुणीची काल सुखां समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवितल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. पुनर्शनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भयणी बाबांची काकूट कर. तांकां आमच्या इश्टगतीन नाल्लें समजतां तुजें पळजळीत मुखार मार पडून काबार कर. आमा समजतांची दया करून मागता. आमकां मरे देवाची मागीर सगळ्याकींच्या पती बेगोन जाय बेगोन दवरता. स्वर्गान तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सगळ्या सुखांत आमकां वांटो दी. त्या सांगता तुजे महिमा गावूंक आमकां फावो कर. तुजे क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू काय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. मोगच्या बाबडीनो, our life is a continuous learning. कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना आपूण सगळेंच जाणा आनी अदी करून बाबार्ताची आकारणेन जायतें आमी शिकचें आसा. तर हे आकारणेक आमी सदांच आयतीं आनी उक्तीं आसूंक ही आकारणी आमी घेवन जेजूचे शिकवणीचे आमी गोवाय जावं जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचें पाप काडलेले आमची काकूत कर.
देवाचे आशिल्ले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रोगत आमी सियोंक वेता ती आमचेर सोटी आनी खास तडीन जावं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी अवकात दी. हो जेजू आमचो सर्वंडार सो आमकां म्हणटा देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सुभागी. ही आमच्या सुम्याच्या जेवणान वांटो घेतली आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे खास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव भोव संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव उमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत या म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या लोका तुज्या पुताच्या आवय सुगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोलवंडरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तुज्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सर पविदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Osha shona keya bawon koshi bosa Osha kuri rokta kushi dado sayat Osha shona keya bawon koshi bosa Osha kuri rokta kushi dado sayat Jesus shivitu she Saudi Shividam Shem Jesus Shivitu Shem